नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. सरकार टॅक्सी वेवसाया विशीं खासा धोरण चालीक लायतले जाल्यार 10 सप्टेंबर मेरेन ह्या धोरणाचो मसुदो गोंयच्या टॅक्सी वेवसायिकां मुखार सरकार दवरतले. पारदर्शक तशेंच सुरक्षीत तशेंच परवडपी अशा योग्य टॅक्सी भाडी सयत येरादारीची सोय म्हणून टॅक्सी वेवसाय सुरू करपाच्या हेतान सरकार हें धोरण चालीक लायतलो अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी काल टॅक्सी वेवसायिकां कडेन बसका घेतल्या उपरांत दिल्या. येयल्ल्या टुरिस्टांक हांगासर सेफूय दिसपाक जाय आनी सेक्युरिटी दिसपाक जाय. हे जर करतले आसत जाल्यार आमकां एक होल एज अ टॅक्सी पॉलिसी म्हणून हे विशय रिजॉल्व करचो पडटलो. तांकां सांगला आमी 10 सप्टेंबर पर्यंत तांकां एक ड्राफ्ट ही पॉलिसी दिता म्हणून त्या ड्राफ्ट हे पॉलिसीन सगळे इश्यूज इन्क्लूड जातले. तेज्या भितर ट्रान्सपरंसी हेतून ताका सेफी आनी सेक्युअर कशें फील जातले हाजो सगळ्यांचो विशय लक्षांत घेवन पारंपारीक टॅक्सी वेवसाय चालू उरपाक जाय. गोंयांत टॅक्सी ॲप नाका अशी मागणी टॅक्सी वेवसायिकांनी फाटल्या साबार दिसा सावन केल्या. सरकारान कांय दिसां पयलीं काडिल्ल्या कॅब एब्रिगेटर ॲपाच्या मसुद्याक लेगीत टॅक्सी वेवसायिकांनी विरोध केल्लो. तांच्या ह्या मागणेच्या फाटभुंयेर काल टॅक्सी वेवसायिकांनी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी पर्वरे मंत्रालयांत बसका घेतली. सरकारान गोंयचो टॅक्सी वेवसाय सांबाळून दवरपाच्या नदरेंतल्यान धोरण चालीक लायलें जाल्यारूच आमी सरकाराक तेंको दितलो अशें मत टॅक्सी वेवसायिकांनी जाळवणदारांनी मुखेलमंत्र्या कडेन बसका घेतल्या उपरांत व्यक्त केलां. जी त्यांच्यानी 2025 गाईडलाईन काढल्या ती गाईडलाईन त्यांनी सांगला स्पष्ट मतान स्क्रॅप करतलो म्हणून. सो आम्ही आता फक्त वेट करता ती 10 तारीख जी 10 तारीख त्यांच्यानी आमकां एक स्टेट पॉलिसी हाडटा म्हटल्या पळय ताजी. सो त्या खातीर आमी आता इतले सांगपाक शकता की रिस्पॉन्स गव्हर्नमेंटाचो आनी ऑनरेबल सीएमाचो सध्या तरी बरो आयला. सगळे असोसिएशनान कन्सिडर करून तांकां विश्वासान घेवनूच करपाक जाय. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आयज सकाळीं 10:30 वरांचेर ऑनलायन संभाशणाच्या माध्यमांतल्यान म्हजें घर ह्या येवजणे विशीं गोंयकारां कडेन संपर्क सादतले अशी माहिती महसूल खात्याचे जोड सचीव सुरेंद्र नायक हांणी दिल्या. ह्या वेळार म्हजें घर विशीं कशा पद्दतीन सरकार कम्युनिटांत खासगी जागेन आशिल्लीं घरां कायदेशीर जातलीं आनी तशेंच म्हजें घर येवजणे विशीं चड म्हायती दितले. म्हजें घर येवजणे वरवीं घरां नांवार करपाक कितल्या दिसांचो प्राझ दितले, घरां कायदेशीर करपाची प्रक्रिया कशी आसतली हे विशीं ह्या वेळार ह्या कार्यावळींतल्यान म्हायती दितले. ह्या संभाशणाक चडांत चड लोकांनी ऑनलायन माध्यमांतल्यान हाजेरी लावची अशें आवाहन सुरेंद्र नायक हांणी केलां. सहकार खातें 23 ते 25 ऑगस्ट मेरेन फोंडेच्या पोरन्या बस स्टँडा वयल्या श्री झरेश्वर भौशीक गणेशोत्सव मंडळ सुवातेर चतुर्थी बाजार घडोवन हाडटा. हो चतुर्थी बाजार बचत गटांक आपली उत्पादनां एकाच पांक्या खाला प्रदर्शीत करपाची आनी उपक्रमांक प्रोत्साहन दिवन एकामेका कडेन वळख करपाची आनी एकामेका कडेन संवाद साधून आपल्या वेवसायीक उपक्रमाचो प्रचार करपाची संद दितली. 23 ऑगस्टाक सकाळीं 9 वरांचेर स्थळार नोंदणी करून सुरू जातली. #BJPचो बुराक ह्या आम आदमी पक्षान चालीक लायिल्ल्या मोहिमेक गोंयभरांतल्यान बरो प्रतिसाद मेळ्ळा जाल्यार बाबत रस्त्याची खरी म्हायती उक्ताडार आयल्या अशी माहिती आपाचे प्रदेशाध्यक्ष अमित पालेकार हांणी दिल्या. गोंयभरांत रस्त्याची चाळण जाल्ल्या कारणान बाबत स्थिती जाल्या. हे विशीं आम आदमी पक्षान वेगवेगळ्या वाठारांतल्या रस्त्यांच्या सद्याच्या स्थितीचेर उजवाड घाल्लो. अशें केल्या उपरांत सरकाराक आतां जाग आयल्या आनी सरकार आतां रस्ते सारके करपाचें उलोवपाक लागला आनी आम आदमी पक्षान आवाज काडल्या उपरांत आतां पावसा पयलीं रस्त्याच्या दुरुस्तीचें काम जावंक जाय आशिल्लें तें आतां सुरू जालां असो दावो पालेकार हांणी पणजे आप कार्यालयान घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार केला. गोंय राज्य एड्स नियंत्रण संघटनेन जिल्लो पावण्यार आनी राज्य पावण्यार 11वेच्या विद्यार्थ्यां खातीर रेड रिबन प्रस्नमंजुषा सर्त घडोवन हाडल्या. ही सर्त 8 सप्टेंबराक सकाळीं 9 वरांचेर पणजेच्या मिनेझिस ब्रागांझा सभाघरांत जातली. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 28 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला तर उण्यांत उणें तापमान 26 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. फुडले कांय दीस हलको व मध्यम प्रमाणांत पावस पडूं येता अशें कळयलां. संवसारीक कुस्ती सर्तींत काल बल्गेरियान 20 वर्सां सकयल्ल्या गटान तरणाट्या बायलांच्या कुस्तींत काजल हिणें भांगरा पदक जिखलें जाल्यार श्रुती आनी सारिका हांणी कांस्य पदकां मेळयलीं. दादल्यांच्या ग्रीक रोमन 60 किलो विभागांत सूरज हाणें कांस्य पदक मेळयलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.